लोकांची गार्बेज आमचा नका, लोकांची गार्बेज आमचा नका, लोकांची गार्बेज आमचा नका. टू सेव्ह दिस हेरिटेज झोन आयज आमी ह्या जाग्याचेर एकठांय जाल्या कित्याक जायतीं वर्सां जालीं 2009 onwards we are fighting that we do not want a garbage treatment plant in Old Goa, but yet our government fails to recognize our voices, fails to hear our voices. Today we have all gathered here for one reason. आता हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट गोंयांत सरकार खंय करूंक पळयता. हो जागो घेतलेलो आसा CCPन ओल्ड गोवाचो जागो 2009 onwards हिंगासर तांच्यांनी कब्जा केल्लो आसा आनी ह्या जाग्याक तांणी जेन्ना तो जागो विकतो घेतला ओल्ड गोवा कडून त्या जाग्याचेर भांगरणी ट्रिटमेंट प्लांट म्हणून सांगलेलें. भांगरणी हूंय पडटा पळय तांचे आमचे गोंयचे लोक नको, ओल्ड गोवा म्हणून सगळीं जाणां भांगरणी म्हणून कोण नको आनी आमी म्हणटा भांगरणी. हो जागो हूंय आसा. तुमी आतां कदंबा रोडाचेर येता तेन्ना बायपासाचेर तुमी येता पळय तेन्ना तुमच्या लेफ्ट हँड सायडाक वयर वता थिंगा जायतीं बिल्डिंगां तुमकां दिसतात. ही बिल्डिंगां 10 वर्सां पयलीं नाहल्लीं. हो जागो घेतला तेन्ना ही चडशीं बिल्डिंगां नाहल्लीं. आतां हूंय सगळीं बिल्डिंगां आसा. जरी तर गव्हर्मेंटाक हो जागो ट्रिटमेंट प्लांटाक करूंक नासलो जाल्यार गव्हर्मेंटान हो जागो कित्याक म्हणून लोकांक दिलो घरा बांदपाक? लोकांक कित्याक म्हणून फटयलें? कित्याक म्हणून फटयलें? पंचायत सांगता पंचायतीचो रायट ना म्हणून TCP प्लॅनिंग घेता म्हणून आनी TCPक जर खबर हाडली हो जागो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाक घेतले म्हणून जाल्यार बिल्डिंगां येवंक फावनासली. आमचो गार्बेज प्लांट नाका म्हणून पयलीं विरोधूच आशिल्लो आनी आतांय बी आमचो विरोध आसा आनी आमी तुमच्या वांगडाच आसा. आमचो तुमचो सरपंचान सांगला तसो बाकी पंचायत बॉडी आनी सरपंच ह्या गार्बेज प्लांटाक चड तीव्र विरोध आसतलो आनी आनी आमी सदांच तुमच्या बरोबर आसा. हो व्हेरी सेन्सिटीव विशय आसा. हो पयलीं पासून 2000 पासून आमी विरोध आसा तो अजून पर्यंत विरोधूच दवरले आनी तुमी कांय काळजी करूं नाका आनी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले. सगळे म्हाजे इथे दिसतात आनी नागरीक तुमकां सगळ्यांक येवकार वयर काड नाका, वयर काड नाका. तुमकां खबर आसतली खूब वर्सां पयलीं पासून हो गार्बेज ट्रिटमेंट घालपा खातीर सरकारान बरेच प्रयत्न केल्ले त्या वेळार काँग्रेस सरकारान आनीक हांवें त्या वेळार फुडाकार घेवन तो ओपोज केल्लो आनी मदीं तो प्रोजेक्ट सामको बंद जावपाचें नासलें. आमी पंचायतींतल्यान तेका ओपोज केल्लो कसली केरवाची 2000 कोर्टान घातली केस तरी आमी कोर्टान पासून आमचो आदवार काडून आमी ती केस लढले केस आनी हो बंद दवरलो प्रोजेक्ट. आता मदींच हो प्रोजेक्ट जावचो म्हणून कोण तरी प्रयत्न करता पूण आमी जशें त्या वेळार हांव जसो फुडें सरोन हांवें ओपोज केल्लो. म्हाज्या फाटल्यान त्या वेळार खूब कमी लोक आशिल्ले पूण हांव सारको तिडकीन झगडलो सरकारा कडेन पूण सरकार काँग्रेस सरकारले तेंच्यान आयकलें ना तरी सुद्दां प्रोजेक्ट करतले म्हणून फायली फुडें धुकलीत रावले. आयज कांय लोक वायट दिसता सांगपाक ह्या इशूचेर पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक सोदता. म्हाजे अगेन्स्ट जे काम करपी म्हाजे विरोधक जे आसा तेच लोक काही लोक आतां परत एकदां प्रोजेक्ट नाका म्हणून लोकांक हें करता. पूण ह्या लोकांक मातशें तुमी कितले पातयो हेचेर कितले ट्रस्ट करप होय बी लोकांक आमच्या हाचें लक्षांत दवरूंक जाय. किंवां हांगा हे थोडे हांगा ओपोज करून दाखयतले आनी बिल्डरांक वचून मेळोन किंवां ते जे हें आसा तांकां वचून मेळोन तेंचे कडल्यान पयशे उठोवंक शकता हो म्हाका एक दुबाव आसा आनी पॉलिटिकल मायलेज घेवपाची आसूंक शकता. काल आमी पळयलां विधानसभेन थोडे आसले लोक 10-12 लोक आसले तेंचे मदीं जे आतां फुडें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करून सोदता काही लोक आशिल्ले. हांव ते फोन सरप्रायज जालो म्हटल्यार हे लोक तेंच्यांनी इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलीं पॉलिटिकल हें सुरू केलें काय कितें म्हणून
खरें म्हणजे विधानसभेन वयतले चीफ मिनिस्टर मेळपाक वयतले जाल्यार MLA घेवन वचोंक जालें बरें जावपालें. पूण तुमी MLA असोच सायडलान केला आनी तुमी नाका आसले थंयसरल्यान जे कोण आतां फुडें इलेक्शनाक रावंक सोदता तांकां घेवन तुमी काल विधानसभेन गेल्ले. हांव नाका तुमकां कोण सापडला गुरू म्हणून जो ह्या हेजी मायलेज घेवन आपली बल्सां भरून घेतलो शिवाचे. कारण त्या लोकांक प्रत्येक इश्यूचेर बल्सां भरपाची संवय आसा. आमी गव्हर्मेंट जे गांवचे लोकांक जाय तेंच्याच फाटल्यान आसताले. सगळे पंच मेंबरूय हांगा आसा आनी म्हाका गॅरंटी आसा सगळे पंचायत मेंबरूय तुमचे बरोबर आसतले गांवचे लोकांचे. कॉलिंग अटेन्शन मला घेवपाक कॉलिंग अटेन्शन घालपाक मेळटा पळयता.